सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज आमी पत्रादेवीसून आयज आमी देवाक आमी श्रीफळ दवरून आयज आमी भायर सरलेले आसा। जे आयज आमी डोर टू डोर आयज कॅम्पेनिंग आमी चालू केल्ली आसा आनी आयज आमचो ZPचो कॅन्डिडेट आमचो राघोबा कांबळे हेका घेवन आमी आयज डोर टू डोर सगळे आयज आमी हांगा तोरच्या गांवांत सगळे आयज आनी पत्रादेवी आयज सगळे डोर टू डोर वचून आयज आमी लोकांक सांगतले जे आयज आमचे राघोबा कांबळे हे बऱ्यान बरो आमकां BJP सरकारान आयज आमकां दिल्लो आसा। जे आयज सरकाराच्या हेचेर आयज आमी बहुमतान आयज आमी हेका हाडटले निवडून। तशेंच आयज तुमकां सगळ्या लोकांची संख्या दिसता हांगासर, कित्याक म्हाका दिसता तो ऑलरेडी आतां जिखलोलोच आसा। त्या हेतून लोकांनी असो विश्वास दवरलेलो आसा, तेका लागून आयज सगळे जाण भायर सरलेले आसा आनी आमी जाता तितलो बऱ्यान बरो प्रचार करून आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी अशेंच एकजुटेन रावन जो आमकां चड टायम ना, शॉर्ट टर्मान आमकां लोकांक आमचो जो BJP सरकाराचो पावर आसा जे कितें आयज ते आमकां दाखोवपाची खूब गरज आसा आनी सगळ्यांनी अशेंच एकजुटेन मेळोन हो सीट बहुमतान आमी जिखून हाडया।